Welcome to Indian Attire, तुमचे ट्रस्टेड स्टोर. गोयात खास करून पयलींच्या शांत दक्षिणेत गुन्यांवाचे प्रमाण भिरांकूळ पावंड्यार वाडत आसा. मडगांवच्या मुंगूळ वाठारात सोमारा रातीकडेन रस्त्यार हिंसाचार जाल्ल्यान लोकांक धपको दिवपी घडणूक घडली. तलवारी, दांडे आनी बंदुकांक लागून शांतताय भंग केल्या. हातूंत 2 जाण जखमी जाल्या. ही परिस्थिती टाळपाक शकता वय वा गोयचे कायदो आनी सुवेवस्थेतले दोष चड स्पष्ट जावन आनीकूय हिंसक गुन्यांवांक परवानगी मेळटली. मंगळारा 8 दुबावितांक ताब्यात घेतले, पूण गंभीर प्रश्न उरल्यात. गोयात कायदो आनी सुवेवस्थेची संकल्पनाच इबाडपाक लागल्या. व्हडली चिंता साधारणपणान अशा हिंसाचाराकडेन संबंधित नाशिल्ल्या राज्यांत ह्या समाजविरोधी घटकांक पिस्तोलां कशी मेळटात, तांकां पिस्तोलां कोण पावयतात आनी कडक उपाय येवजण कित्याक लागू जायना. अटक केल्ल्याची म्हायती आमचो रिपोर्टर रमेश नायक रावत हांणी दिल्या. पळयात. आज आमी आसात ते फातोर्डा पुलीस स्टेशनार आसात आनी काल जो इन्सिडेंट जाल्लो, जे 2 ग्रुपां मदीं जी झगडी जाली आनी तितूंत भितर 2 जाण जे आसात हे सिरियसली इंजर्ड आसात. सद्याक तेंची जी तब्येत आसा ही बरी आसा अशी पुलिसेन सांगले कडेन आसा. आनीक ह्या 2 ग्रुपां मदीं झगडी जाल्ली हितूंतले जवळ 7 जाणांक सद्याक पुलिसांनी डिटेन केले कडेन आसात. पुलीस अरेस्ट केले म्हूण सांगनात, फक्त डिटेन केले म्हूण सांगतात. आतां पळोवया हेंकां केन्ना अरेस्ट दाखयता ते. आनीक हे जे 2 ग्रुपां मदीं झगडी जावपाची जी आसा ही गोंयभर चालू आसात. फाटल्या दिसांनी सावथ गोवाक कितलीशीं जाल्ली आनी तेजेर आमी सगळो उजवाड घातलो आनी काल ही परती आनी जाली. सद्याक फातोर्डा पुलीस जे आसात हे तपास करतात. बाकीची जे कोण हितून इनवॉल्व आसले हेंकां बेगीच्या बेगीन अरेस्ट करपाची तेंचो प्रयत्न आसा अशें जो PI आसा तेणें सांगलां. आनीक सावथ गोवाचो SP जो आसा टिकम सिंग वर्मा आनी त्याच बरोबर जो DYSP सिद्धांत शिरोडकर जो आसा हेणी टीम फॉर्म केले कडेन आसा आनी हे मॉनिटरींग जे आसा हे करीत आसात. ही एकांकी घडणूक न्हय. ह्या वर्साचे सुरवेक दवर्ली अशेच तरेची भिरांकूळ घडणूक घडली. 2 जाण जखमी जाले. तांचेर 30 जाणांच्या जमावान हल्लो केल्लो. म्हयन्या उपरांत राज्य विसरला अशें दिसता आनी ही कृती चड करून नदरेक पडिल्ल्याचे दिसून येता. चड प्रकरणां एकठांय जायत आशिल्ल्यान आनी जापो मेळप कठीण जायत आशिल्ल्यान लोकांक प्रस्न उपरासपाक लागल्यात. गोंयची शांतताय खरेंच सोंपल्या? गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीष परब आनी मुजैफ शेख.